इसायास 60:2. जेरुजलेची महिमा. फांत्या परी उद्यान दोयाळायेचे नितिवंतपण परजोडल्या बगर आनी लोकलगीत दिवटे वरी तिचे तारण पेटल्या शिवाय सियोनाच्या मोगान हांव ओगो रावचो ना. जेरुजल्या खातीर हांव थार घेवचो ना. तेन्ना राष्ट्रां तुका फावो जाल्ली दयाळायेची नितिवंतपण पळयतली. सगळे राजा तुजी महिमा देखतले आनी तुका एका नव्या नांवान उलो करतली. हे नांव खुद सर्वेश्वर तुका दितलो. सर्वेश्वराच्या हातांत तूं जातली एक तेजवंत मुकूट. तुज्या देवाच्या हातांत एक रायाळ मुकूट. सोडून दिल्ली ह्या नांवान तुका आनीक उलो करची नात आनी तुजे भुमीक पाड जाल्ली अशें म्हणची नात. परतेंच जाल्यार म्हजो संतोश तुका अशें म्हणून लेखतली आनी तुजे भुमीक लग्न जाल्ली अशें म्हणून पाचारतली. कित्याक सर्वेस्पोर तुजे सवे संतोश बरीत जातलो आनी तुजी भूंय लग्न जातली. जसो एक तरणाटो एका चेडवा लागीं लग्न जाता तसोच तुका नव्यान बांदून हाडटा तो तुजे लागीं लग्न जातलो. आनी जसो एक नवरो आपले होकले सवे मुरगोडटा तसोच तुजो देव तुजे सवे मुरगोडटलो. तुज्या कोटा दुर्गांचेर हांवें पारेकार दवरल्यात. दिसाचे तसे रातचे ते कदींच ओगे रावचे नात. सर्वेश्वराक ताच्या बासावण्याचो उगडास करून उलो मारतल्यान तुमी थार घेवचे न्हय. जेरुजाले ताणे नव्यान बांदून आडिसोर आनी तिका प्रितमेचो अभिमान करून नव्यान उबारिसोर. ताकाय तुमी थार दिवं नाकात. आपल्या उजव्या हाताच्यान आनी आपल्या बोलिश्ट बावळ्याच्यान सर्वेश्वरान असो सोपूत घेतलेलो आसा. ह्या फुडें आनी केन्नाच तुजो धानो तुज्या दुस्मानाक हांव खावूंक दिवचो ना. त्रास घेवन तुवें केल्लो सोरो पोरक्या मनशांक आनीक केन्नाच पियोंक मेळचो ना. लुवणी करतात तींच पीक खातली आनी सर्वेश्वराक वाकांटली. दाखो काडटात तींच म्हज्या पवित्र मंदिराच्या आंगणांत तांचो सोरो पियेतो. संपाडणी. उतरात दारवटे उतरून काडात. म्हजे पोरजेक रस्तो तयार करात. सपाट करात राजमारोग सपाट करात. फातोर गुंडे कुशीन काडात. पोरजांक कळोवंक बावटो उबारात. पळयात पृथ्वेच्या शिमापुरियान सर्वेस्पोर अशें पोरगोट करता. सियोन शाराक अशें सांगात. तुमचो तारोक ओपळे येता. आपल्या जैताचे इनाम तो घेवन येता. ताणें जिकून घेतलेलो माल ताच्या फुड्यांत वेता. पवित्र परजा सर्वेश्वरान सोडयल्लो लोक अशें म्हणून तांकां उलो करतली आनी तुका म्हणटली अंत्रेकलोली पोतीन. सर्वेश्वरान कदींच सोडून दिवंक नासलोले शार. आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.